बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. कीर्तन 9 चौथी वळ साम 9 वर्ड्स 4. कित्याक मुझे हक्क आणि मुजो न्याय तुवें सांबाळून धरलाय, नितीवंत मनसुबेदार कसो तूं सिंहासनार बसलाय. पळय मगाळ भावनो आनी भयणो, आमचो देव आमच्या आदाराक येता. ताचे समोर आज आमी प्रत्येक पडी सांगता जमल्या ताका आराधन करूंक मान करूंक ताचो आदार मागोवंक. तर आमी दिमी गेल्या सम्याक नमान करया, आराधन करया, गवया गीत आमच्या बुकान K3 पेज 148 जेजू बोऱ्या गवळ्या. Hallelujah, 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 hallelujah.
Dev Devansudev Rayansurai Vaisansavais Sami Sarvanda Tukazaman Tukazamaima Aradhani Stuti Sumyatani Siddhan Sarvada Hallelujah, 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 Hallelujah Tuamka Sumyam Shadaragadan Kurpin Bertan Tuamka Tuja Besavani Bertan Disandis Tuamka Salon Bertan Tujadan Tuji Kurpa Verti Sumyam Hallelujah, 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 Hallelujah Lord We praise you, we worship you Lord Kirtan 9 पहिली आणि दुसरी ओळू Psalm 9 verses 1 and 2 सर्वेस्परा सगळ्या मुच्या काळजान हांव तुका अर्गां दिता सगळीं तुजी विस्मितां हांव वर्णिता तुजे ते हांव संतुस्तां आनी उल्हासां तुज्या नांवाच्या मानाक भजन गायता परमेश्वरा वैमगाळ भवानी बनी एक घडीभर आमच्या दोळ्या आमी दंप्याज समयाक आराधन करचे ह्या वक्ता ताका स्तुती करूंक आमी मुखार सरया कित्याक आमचो देव आमच्या आदाराक येता आमचो देव आमचे थंय ताची कृत्यां विस्मितां वर्ती जावन आसा ती वर्त्यां आमी विस्मितां नियाळ्या एक घडीभर देवान ताच्या पुताक दान आमचे थंय जेजू क्रिस्ता मरिफात कितें ताणें जोड दिलां अशें सर्गींचें राज आज आमकां भलायकी आज आमकां सुटका आज आमकां जिवीत बोक्साने चुक्कड समयान आमकां जोड दिलां ताच्या पुता मरिफात जे कितें उपकार ताणें केल्यात आमच्या जिवितांत दीस परत्यान अजून तो करता त्या खातीर ताका आमी अर्गां दिवया एक घडीभर आमचे दोनी हात आमी वयर उबारया त्या समयाक बापाक पुताक पवित्र आत्म्याक आमी अर्गां दिवन म्हणया अर्गां तुका आबा बापा अर्गां तुका समयान जेसू अर्गां तुका पवित्र आत्म्या होगळाप तुका आबा बापा होगळाप तुका समयान जेसू होगळाप तुका पवित्र आत्म्या महिमा तुका आबा बापा महिमा तुका समयान जेसू महिमा तुका पवित्र आत्म्या आबा बापा म्हज्या रचणारा पोसणारा सांबाळणारा म्हजे सवय सदांच आसच्या वस्ती करच्या तुका हांव वर्गां दिता नावाडटा दीन वासा समयान जेसू तूं म्हजो समय म्हणून सडवंदार म्हणून सगळें तुवें म्हजे खातीर केलाय म्हणून हे संवसार आयलोय म्हणून मनशा रुपार जियेलोय म्हणून मनशा रुपार खुर्सार मेलोय म्हजीं पातकां पिडा शिडा तुवें काडली म्हणून देवसराक तसो अधिकार मोडलोय म्हणून मोरणाचेर जैत वेलें आनी म्हाका जैत दिलाय म्हणून हांव पातयेता तूं म्हजे सवय आसाय समयान जेसू सदांच जियेताय आनी म्हाका सुडका दिताय सोडवोन दिताय तुका हांव वर्गां दिता पवित्र आत्म्या मसदरा देवा पवित्र करणारा देवा सदांच म्हजे सवय वस्ती करच्या तुका हांव नावाडटा हालेलुया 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 निरंतर एक घडी स्तुती करया हालेलुया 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 अर्गां तुका गुलाम तुका महिमा आनी स्तुती हालेलुया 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 तुझ्या नावाक समयाचा महिमा हालेलुया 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 थँक यू लॉर्ड थँक यू जीसस हालेलुया तुमच्या समयाक अर्गां दिवन आमी गव्या गीत H13 पान संको 78 जेजून आमकां सुटका दिल्या थळी पटून संतोषन आमी स्तुती करया जेजून आमकां सुटका दिल्या आज जेजून आमकां सुटका दिल्या जेजून आमकां सुटका दिल्या आज जेजून आमकां सुटका दिल्या हालेलुया गावून संतोषान ताळयो पेटून जेजूक आमी महिमा दिवया हालेलुया गावून संतोषान ताळयो पेटून जेजूक आमी महिमा दिवया हालेलुया आमेन
Alleluia, amen, alleluia. Alleluia, amen, alleluia. Alleluia, amen, alleluia. Alleluia, amen, alleluia. Jesu nam kam bachao kela. आज जेसू नाम का बचाव केला जेसू नाम का बचाव केला आज जेसू नाम का बचाव केला हालेलुया गाऊन संतोषान ताळी पेटून जेसू कमी महिमा देऊया हालेलुया गाऊन संतोषान ताळी पेटून जेसू कमी महिमा देऊया हालेलुया आमेन हालेलुया Alleluia, amen, alleluia. Alleluia, amen, alleluia. Jesus. Alleluia, amen, alleluia. निरंतर सगळ्या आमच्या मनान सगळ्या आमच्या काळजान आणि सगळें जेकितें जेसून आमचें दय केलां देवान ताच्या पुताक दान जेसूक दान आमचें दय तशी महिमा ताणें परगड केल्या आणि तो आसून आमच्या देनाची विस्मिता तुझ्या सर्यांत करता तस देव तस पूत तस पवित्र आत्मा एक देव आमचे देव आवडता तशी कामां तो करता तस म्या निरंतरी ताच्या कृपेक ताच्या मोगाक ताणें केल्ल्या हर एका उपकारांक आमी अर्घ्य दिवया स्तुती करया जेसून आमकां जिवीत दिला आज जेसून आमकां जिवीत दिला जेसून आमकां जिवीत दिला आज जेसून आमकां जिवीत दिला हालेलुया हालेलुया गाऊन संतोषान ताळयो पेट जेसूक आमी महिमा देऊया हालेलुया गाऊन संतोषान ताळयो पेट जेसूक आमी Alleluia, amen. Alleluia, amen, alleluia. Alleluia, amen, alleluia. Alleluia, amen, alleluia. Alleluia, amen, alleluia. जेसू आमकां जैतला बैला आज जेसू आमकां जैतला बैला जेसू आमकां जैतला बैला जेसून आमकां जैतला बैला हालेलुया गाऊन संतोषान ताळयो पेटून जेसूक आमी महिमा देऊया हालेलुया गाऊन संतोषान ताळयो पेटून जेसूक आमी महिमा देऊया हालेलुया आमेन हालेलुया आमेन हालेलुया हालेलुया आमेन हालेलुया हालेलुया Hallelujah, amen. Hallelujah, amen. Hallelujah. Hallelujah, hallelujah, amen. Hallelujah. Hallelujah, amen. Hallelujah. Hallelujah, amen. Hallelujah. Hallelujah, amen. Hallelujah. Hallelujah, hallelujah, amen. Hallelujah. Hallelujah, amen. Hallelujah. Shake it into Enkelayam Shake it into Asun Kertai Tuja Vismita Saryangam Tuji Padvi Vishmai Mara Swarkisi Orti Samya Om Sadev Deva Sadev Raya Saravisa Swarkisi Sami Sarvanga Ukasavarga Satyani Maima Hallelujah We praise you We thank you. Poi magal bawana ani beno. Aicha vanjalant Lukas vanjala vaswarikra 15 taonu mukarvi sani 3 wol ame am kai kong melta. Jesu eka monya deun sarak daundaitana to Beelzebulचे सकतेन देऊन सरसो मुखेली वा मुखी बेलचेबुलाचे शक्तीन देऊन सार दांडायता म्हणून ताका दुर्सतात थोडे जण
आनी जेजूको ताणें असरिया कुणा करतना जायते विरोध पोनी मेळ्ळें, जायते हेरांत हांव न्हू आयकोंक मेळ्ळें, दुरसोने आयकोंक मेळ्ळें. थोडी बडी मुगाळ भोव आनी भयणी आमच्या जिवितांत वा आमच्या भावार्थांत आमी चिंतूंक पुरो वा आमी अशें सांगलां जावंक पुरो वा हेरांनी सांगिल्लें आयकलां जावंक पुरो जेजूक असरिया करूंक जालें. कित्याक जेजू देवाचो पूत आनी तो मनीस जावन आयलो जाल्यार ताचे थंय 2 सैमां आसलीं, एक देवाचें आनी एक मनशाचें, डिवायन नेचर एंड ह्युमन नेचर. देखून जेजून असरिया वा खुना केली, जे कितें आमी पवित्र पुस्तकांत वाचतां, देवसार धांवडायलें, पिडा गूण केली, वा कुरड्यांक दिश्ट मेळाशें, थोंट्यांनी सलाशें, मोन्यांनी उलयशें आनी मेल्ल्यांक सयत जिवंत केलें, लाजराक, विधवेच्या पुताक, जायराच्या दुवेक, आनी हें सगळें जेजून ताच्या देव सैमांत केलें म्हणून आमी चिंतूंक पुरो वा आमी समजतां जावंक पुरो. पूण तें सूख कित्याक म्हळ्यार आमी पवित्र पुस्तकांत वाचतना आमकां कळटा, फिलिपिकारांचें पत्र 2:6 वोल्टावन मुखार आमी वाचल्यार सैमान तो देव जाल्यार तो त्या समाज संपन्नाक लब्धून रावलो ना, पूण तो मनीस जावन गुलामाचें रूप घेवन ह्या संवसारी आयलो आनी आपणाकच ताणें पूर्णपणी घालतो केलो, खाली केलो. खुर्साच्या मरणा पर्यंत ताणें आपणाकच पूर्णपणी घालती गेलो, खुर्साच्या मरणा पर्यंत. म्हणजे ज्या घडये तो मनीस जावन आयलो त्या घडये तावन खुर्साच्या मरणा पर्यंत ताणें खाली केलो, म्हळ्यार ताचें देव सैम ताणें सांडलें. आनी तुजे बरी म्हजे बरी एक मनीस जावन जेजू ह्या संवसारी जियेलो आनी जें कितें ताणें केलें, सुवार्ता प्रगट केली वय, पूण त्या सुवार्ते खातीर, त्या देवाच्या राजा खातीर ताणें असरिया केली, पिडा बरी केली, देवसार धांवडायलें आनी ताच्यान साध्य म्हणलें कितेंच ना. पूण हें सगळें ताणें देव सैमांत केलें ना, हें सगळें ताणें मनशा सैमार, इन हीज ह्युमन नेचर आमी म्हणटा. आनी हें ताणें कशें करूंक साध्य जालें. देखून आयच्या वांजेलांत जेजू म्हणटा 20 वळ, लुकास 11:20 वळ, पूण देवाच्या पदवेन हांव देवसार धांवडायतां जाल्यार दुबावावीन देवाचें रास तुमचे थंय येवन जालां. देवाच्या पदवेन वय जेजून देव सैम सांडलें, पूण ताणें असरिया करी जाल्यार ताका देवाची पदवी वा देवा सांगाता ताणें आसाचें पडलें, बापा सांगाता. आनी पवित्र आत्म्याच्या पदवेन ताणें हें सगळें केलें. देखून आमी वाचता धर्मदूतांची कृत्या पुस्तक आमी काडल्यार आवस्वर 10व्या आवस्वरांत आनी 30 आनी 8 वळ भोव बरोवचें उतर पेद्रू थंयसर सांगता. Acts chapter 10:38 पळया, 38 आमकां वाचूंक मेळटा. एक वळ आमी काडल्यार आमकां कळटा. देवान कशें नजरेच्या जेजूक पवित्र आत्म्यान आनी पदवेन मागलो ह्या विशयांत तुमी आयकलां. तो सगळ्यांनी बरें करीत आनी देवसराच्या पदवेक आसलेल्यांक बरें करीत गेलो, कित्याक देव ताचे सांगाता आसलो. आनी जेजू सदांच आपूण कोण, देवाचो पूत, सन ऑफ गॉड, आनी देवा सांगाता, बापा सांगाता सळावळ संबंध आसा करून तो जियेलो आनी पवित्र आत्म्याच्या प्रेरणा काल तो जियेलो. देखून पदवेन ताका मागलेलो, पवित्र आत्म्या सांगाता तो आसलो. देखून मनीस जाल्यार ताणें असरिया वा आमी कितें पवित्र पुस्तकांत वाचता तें सगळें ताणें केलें. कित्याक अशें केलें? कित्याक म्हळ्यार आमकां देख दिवंक, ताच्या शिसांक देख दिवंक. तो गेल्या नंतर शिसांनी हें काम करीचें. केवल सुवार्ता प्रगट केल्यार जायना, बरें करीचें, असर्याय करीचें. आनी शिसांनी केलें. मार्कस 16, 17, 18 वळ आमकां वाचूंक मेळटा. मार्क चॅप्टर 16, 17 आनी 18 जेजू शिसांक दिश्टी पडोवन तांकां पदवी दिता. तो म्हणटा वसा संवसाराच्या सर देशांनी वसा, सुवार्ता प्रगट करा,
पूण सुवार्ता परगट करा मात्र न्ही, पुनो ताचे उपरांत तो तांकां पदवी दिता. सत्मांतल्या कसल्या सरांची पदवी मेळटा. म्हजे नवी तुमी देंवसार सोडयतल्यात, नव्या बसांनी उलयतल्यात, सोरोप हातान धरूंक शकतल्यात, मारेकार वीक पियल्यारी तें बदाक जावंक ना. पिडेसांचेर हात दवरून तांकां बरें करतल्यात. आनी आमी उपरांत 20 वळू ही पदवेची सांग दिल्ली. आज शिस म्हळ्यार आमी, तुमकां आनी म्हाका ती पदवी आसा. आज सरया वा बरें करची, आज न्हय देंवसराक पाती येवची, बगार देवाचेर दिश्ट घालची. व्हेरी ऑफन आज कितें जालां म्हळ्यार एक राळ स्थिती. आज आमी देंवसराक चड महत्व दिला. भियाक वा हेर खंयच्याय संगतीक खंतीक दुखाक. आनी देखून आज आमी कितले मागल्यार आमी बरीं जायना. कित्याक जायना? आमचो भावार्थ आज देंवसरान आमकां फटयलां, बांदायलां आनी थंयच दवरलां. तशेंच राव, रडोनंत राव, खंत करनच राव, तुज्या त्या पिड्यांत राव. पूण देवान दिल्ली पदवी, देवान दिल्लें जैत आनी जेजूक संवसारी मनशा रुपार येवन त्याच रितीन मनशा रुपार तो खुर्सा गेलो. कित्याक मनशा रुपार ताणें देंवसराक चलवयलो. ही डिफीटेड दी एनिमी. सो देंवसार चलवला द डिफीटेड एनिमी. आज तूं आनी हांव देवाच्या पदवेन, देवाच्या कृपेन, पवित्र आत्म्याच्या प्रेरणाखाल आमी जियेतना देवान दिल्ली पदवी आमी वापरता आसतना देवाक महिमा जाता. देव आमचे मुखांत देंवसराक चलवयता. व देवाच्या पाडतेन आमी आसाचे तसो अधिकार ताणें दिल्ली ती कृपा घेवन मागचें आनी भावार्थान मुखार वचचें आनी ह्यो सगळ्यो संगती देवाक दिवच्यो. तर ताच्या आदारार आमी जियेल्यार, ताची पदवी घेवन आमी जियेल्यार खंडीत जावन आमकां जैत आसा. शिसांनी केलें पळया 20 वळ मार्कास एवांजेलिस्ट 16-20 वळ. 11 जण भायर सरून गेले. सगळ्यान प्रसंग करूंक लागले. सोमी तांचे सांगाता आसलो आनी तांच्या प्रसंगाच्या उतरां बराबर घडलेल्या खुणांनी ताणें तांची शिकवण थीर केली. सुवार्ता मात्र न्ही पूण खुणाय असर्यां. आनी उपरांत आमी वाचता धर्मदूतांचे कृत्यां वाचल्यार आमकां कळटा कितलीं असर्यां, कितलीं खुणां. आज तींच जेजू आमचें थंय करता. when we believe आमी पातयें येता. आमी एक विशय ह्या दिसांनी समजोवचो. we need to receive, believe and bless. आमी कान घेजे, पातयेजे आनी बेसांव जोडीचे. जेजू तुजें नांव म्हज्या ओंठांचेर, जेजू तुजें नांव मेटा मेटांचेर, जेजू तुजें नांव सकाळी सांजेर, जेजू सदांच म्हजें थंय. जेजू तुजें नांव, जेजू तुजें नांव म्हज्या ओंठांचेर, जेजू तुजें नांव मेटा मेटांचेर, जेजू तुजें नांव सकाळी सांजेर, जेजू सदां म्हजें थंय. जेजू तुजें नांव उठता बसतना, जेजू तुजें नांव खाता जेवताना, जेजू तुजें नांव विशेव घेताना, जेजू सदांच म्हजें थंय. जेजू तुजें नांव, जेजू तुजें नांव उठता बसतना, खाता जेवताना, जेजू तुजें नांव खाता जेवताना, विशेव घेताना, जेजू तुजें नांव विशेव घेताना, सदांच. जेजू सदां म्हजें थंय. नावाक आमचे दोनी हात बरे. हालेलुया, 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 हालेलुया. जेजूचें नांव घेवन आमी जियेता, जेजूचें नांव घेवन आमी मागता. ताणें दिल्ली पदवी, ताणें दिल्लो अधिकार आज आमी वापरतना आमकां जेजू सुटका दिता. आमच्या रियेका कामांनी गरजांनी तो आमकां पावता. आमच्या कश्टांनी आमकां जाय असो आदार सांगात तो दिता. आमच्या रियेक दूख तो पुसून काडटा. तेजो जेजू
आमकां समर्पण करी आमचें दूख आमची कांत बेसराय सकळ ताका दिवया जेसू तुझे नाव मोच्या कामानी जेसू तुझे नाव मोच्या कष्टानी जेसू तुझे नाव सुखा दुखानी जेसू सदांच मोचेतय जेसू तुझे नाव मोच्या कामानी कष्टानी जेजू तुझे नाव मोच्या कष्टानी सुखा दुखानी जेजू तुझे नाव सुखा दुखानी सदांच जेजू सदा मोचेतय जेसू तुझे नाव मोच्या बोगिनानी जेसू तुझे नाव मोच्या ओडण्यानी जेसू तुझे नाव मोच्या ताळण्यानी जेसू सदांच मोचेतय जेसू तुझे नाव मोच्या बोगिनानी ओडण्यानी जेजू तुझे नाव मोच्या ओडण्यानी मोच्या ताळण्यानी जेजू तुझे नाव मोच्या ताळण्यानी सदांच जेसू सदा मोचेत दोन्ही हात बऱ्या हालेलुया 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 जेसूचे नाव हालेलुया ते नाव घेऊन आम्ही मागे आता स्तुती करूया हालेलुया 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 त्याची कृपा आमच्या दैनंदिन वाढो आमच्या गरजांनी वाढो हालेलुया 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 आमच्या एका कष्टाने हालेलुया संकष्टाने वाढो आज आमच्या गावात आमच्या देशात जैन सगळी असत आज इस्रायल पॅलेस्टिनामध्ये वाढो त्यांचं शांती स्थापन जाव हालेलुया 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 परिस्थिती तुझे नाव त्यांचं देवसा तुझे नाव वडसलसा त्या नावानं आमकां आशीर्वादित कर त्या नावानं आमचेर आमच्या गरजांचेर बेसांव आमकां जाय कृपा दी सुटका दी सुरवात आज आमच्या संवसारांत शांती दी झगडीं झुजां सगळीं सुम्या तुज्या नांवान पयस सरो शांती समाधान तुवें जोड दिल्ली ती सुरवण ती कृपा वळोवन सुम्या वी pray in your name bless heal and sanctify our life thank you Jesus thank you Father आगे आमी वितकर सांगातीर आज जन्मदिवसाच्या करची जीन फर्नांडीस बोरिवली मुंबई जोसेफ पिंटो 5th बर्थडे कोपा अनिल फौसिन पिंटो मैंगलोर जोएल कोरेया वसाई 72nd बर्थडे ऑफ ग्रेस डिसूजा अंचलोर गांधी कमिसार एडवर्ड फर्नांडीस बाजपे जेरोम गुंजाल्वेस तशेंच ह्या म्हयन्याचे कामेदोळ मुसर समान बरें चल्ल्याक बिनुशा लोबो सायमन बेल्लारी धारवाड बरी भलायकी तशेंच बरो भुरगो बऱ्या भुरग्या खातीर रेवलोन बाय पूजा नायगांव रिना रानानी डोडी स्वरूप कार्मेल खातीर एडविन आनी सीलिया अल्मेडा चकाला स्वरूप कार्मेल खातीर श्वेता कोलवेंकार मस्कट ओमान प्रतीक तेसवा खातीर मोली सराव मुंबई बरे भलायकी खातीर बेनिक्टो डिसूजा काळासा आयरीन गुंजाल्वेस डेल्टा नरान ब्रेजिल दान बेगिन्स बऱ्यान शबीता नेमचे खातीर तशेंच जेडन बरे भलायके खातीर मुंबई तान बरे भलायके खातीर सेलिन फ्रांसिस मोलोन ते वतीन जिल्लो जोडा समी करता एडवर्ड आनी फ्लोरिन बरेटो कुंदापूर बेनिक्टानी जुलियाना डिसोजा कुंदापूर फ्रांसिस बरेटो कुंदापूर फ्लाविया लुइस मुंबई बेनेडिक्टानी फ्रांसिस डिसोजा निर्मार्गा 3rd death anniversary बेनी सल्डाना शिरवा फ्रांसिस ओसवाल्ड डिसोजा पुलगंदले आत्म्या खातीर मेघना ईगल मोगरनाड टाउन एडवर्ड जोकिम पिंटो मुंबई बर्थ एनिवर्सरी फ्लोरा रोज नोरोना कद्री कुटुंबान सल्ल्या खातीर शर्मिळा गुंजाल्वेस कुटुंबान सल्ल्या खातीर मॉरिस फर्नांडीस कैकंबा गरजेवंतच्या आत्म्या खातीर क्रिस्टिन फर्नांडीस लिओ पीटर डिसूजा कुळूर जुलियाना वाज आनी सेलेस्टीन फिरेरा सिद्धगट्टे कुटुंबान सल्ल्या खातीर कार्मेन डिसूजा किन्निगोळी
Davadina Irene D'Souza Kulshikar, Kudman Salanagatir Oswald D'Souza Fujir, Anita Delmeda, Pius Pinto Valencia, Kudman Salanagatir Gregory, Saldana Kire, second death anniversary Lionel Lobo, Tashense, Pinto Kudman Salanagatir Beltangadi Town. That is sound Swam, Chidasam Beton, Sumation Bessam, Amazon Givian. सौम्या ये धन्या तुझ्या मंदिरांची आशेता ये सौम्या ये धन्या तुझ्या मंदिरांची आशेता ये सौम्या तुझ्या मंदिरात उतर तुझे ऐकता उतर तुझे ऐकता बापाचे पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. आमच्या समियान जेजू ख्रिस्ताची कृपा देवासो मोग आणि पवित्र आत्म्यासो एकवट तुमचे सोवे आसो तुमचे सवे आसो. ख्रिस्त ते म्हज्या मोगाच्या भावानो आनी भयणीनो 5 दिसां पयले इस्रायल आणि पॅलेस्टिनामध्ये झूज सुरू जाला. पॅलेस्टिनाच्या हमास म्हणल्या आतंकवादी ग्रुपान सांगनासतनाच इस्रायल वयर रॉकेट सोडली आणि मस्त जण मेले. पेपरान सांगलां की आमच्या भारताचे 70,000 लोक इस्रायलांत काम करता आणि आता त्या लोकांमध्ये भिरांत सुरू जाल्या की लढायेंत जावन आमी कशे घरा पाठी वेचे म्हणून. देखून आज आमी आयच्या मिसांत देवा लागीं मागया ह्या लोकां खातीर दोन्ही राष्ट्रांमदलें झूज बेगीनच खबर जावन दी म्हणून लोकांक तांच्या जिवाक कसलोय अपाय येनाशें देव तांकां राखोवन दी म्हणून आनी पाटी तांच्या कुटुंबाक देव धैर्य आनी बुजावण दिवची म्हणून ह्या मिसांत आमी देवा लागीं मागया. थोडो वेळ मौन रावन आमचे पथकां आमी उडास करया आनी देवा लागीं सांगता आमी म्हणया हांव पत्की सोर पदवीदार देवाक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजो गुन्यांव उसारून सांगता. मनान चिंतून तोंडांत उसारून वायट आदारून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पथकां केल्यांत. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो बोवड अपराध. ह्या पासत भगवोन सदांच सांगवार मरयेक सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सम्या देवा लागीं विनाती करात म्हूण प्रार्थून मागता. सोर पदवीदार देव आमची काकुळट करूं आनी आमची पथकां बोगसून ससनाच्या जिविताक पावो. आमेन. सौम्या काकुळट कर, सौम्या काकुळट कर, क्रिस्ता काकुळट कर, क्रिस्ता काकुळट कर, सौम्या काकुळट कर, सौम्या काकुळट प्रार्थुया. सोर पदवीदारा आनी ससनाच्या देवा
तूं अगणित मवाळायसो बाप तुजे लागीं मागतल्यांक तांकां फावो जाल्ले प्रास सेड आनी तांणी आशिल्लें प्रास सेड तूं दिताय तुजे काकुलतेन सर्व आमची पथकां बोगोस आनी जे आमी मागोंक फुडें सरता तूं तें तुज्या उदारपणान आमकां फावो कर आमच्या सोम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं थो खरो देव तुजे सवे पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेता आनी राजवट चलयता सशनाच्या सशना आमेन. जोएल प्रवाद्याच्या पुस्तकांतलें वाचप. याजकानो गुणी वस्त्रां न्हेसून विळाप करा. वेदीच्या सेवकानो रुदान करा. म्हज्या देवाच्या सेवकानो येया आनी गुणी वस्त्रां न्हेसून रात सारा. कित्याक अन्न बलियो आनी पिवण अर्पणां सेरेस्परा तुमच्या देवाच्या मंदिरांत बंद जाल्यांत. उपास परगट करा. एक दाबाजीक जमत आपया. मलगड्यांक आनी देशाच्या सगळ्या निवास्यांक सेरेस्परा आमच्या देवाच्या मंदिरांत एकठांय करा आनी सेरेस्पराक उलो मारा. हाय कसलो दीस हो कित्याक सेरेस्पराचो दीस लागीं पावला. सर पदवेदारांतावन नासाचो दीस कसो तो येता. सियोनांत तुतरी वाजया. म्हज्या पवित्र पर्वतार बोंगो वाजया. देशांतलीं सगळीं निवास्यां कांपूं कित्याक सर्वेस्पराचो दीस येता. वय तो लागीं पावला. काळोखाचो आनी अंधकाराचो दीस तो. कुपांचो आनी दाट काळोखाचो. पर्वताचेर पांते विस्तारता तशें एक व्हड आनी बलिश्ट सैन येता. ह्या जिन्साचें सैन आदी केदींच आसलेलें ना. पिळग्यांच्या पिळग्या पर्यंत परतून केदींच आसचें ना. देवाचें उतर. देवाचे बळोपकार. श्लोक. सर्वेस्पर न्यायनितीन संवसाराचें पालन करतलो. सर्वेस्पर न्यायनितीन संवसाराचें पालन करतलो. सेरेस्परा सगळ्या म्हज्या काळजान हांव तुका दिन वाजतां. सर तुजी विचित्र कामां वर्णिता. तुजे विदेशी हांव संतोसतां उल्हासतां. तुज्या नांवाची स्तुती गायता महान्नाथ देवा. श्लोक. सर्वेस्पर न्यायनितीन संवसाराचें पालन करतलो. राष्ट्रांक धमकून कोट्यांक तूं नाश करताय. तांचें नांवच चारित्र्यांतलें आळवण सोडताय. तांणीच कोंडलेल्या पोंडांत हेर जातीची राष्ट्रां पडल्यांत. आपलेच मांडलेल्या पासांत तांचे पांय सांपडल्यात. श्लोक. सर्वेस्पर न्यायनितीन संवसाराचें पालन करतलो. सर्वेस्पर सदांकाळ राज करता. मुन्सिबेक म्हूण आपलें निती सिंहासन ताणें मांडलां. न्यायनितीन हो संवसार तो चलोवन व्हरता. पक्षपात करिनासतना परजेचो तो पालन करता. श्लोक. सर्वेस्पर न्यायनितीन संवसाराचें पालन करतलो. उद्गार. हालेलुया हालेलुया हालेलुया. आतांच ह्या संवसाराच्या आदिपातीक लोटून भायर घालतले आनी म्हाका धर्निर्तावन उंच उबारलेल्या तेन्ना सर मनशांक म्हजे थंय हांव ओडतलों. हालेलुया हालेलुया हालेलुया. सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसूं. तुमचे सोवे आसूं. लुका परमने जेजू क्रिस्ताची शुभवार्ता. महिमा तुका येसुमिया. जेजू एक मनोदिवसार सडयतलो तेन्ना
तांचे मदले थोडे म्हणाले, देवसराच्या मुखी बेल जेबुलाचे शातेन तो देवसार सोडयता. हेर थोडे ताची परीक्षा पळोवचे खातीर ताणें सर्गीतावनी एक खुनाकन दाखय जाय म्हणटाले. पूण जेजू तांची चिन्नां जाणा जावन तांकां सांगी लागलो, अंतर झुजान वांटे फांटे जाल्लें खंयचेंय राज्य विभाड जायनासतना रावना. तशेंच घरा भितरच वांटे फांटे जाल्लें घरांनी देसवाट जायनासतना उरना. तेच परी सैतानाचेच पक्षेचे एकामेका उपरांत तीस जाल्यार ताचें राज्य उरचें कशें. हांव बेल जेबुलाचे शातेन देवसार धांवडायता जाल्यार तुमचे शीस कोणाचे पदवेन धांवडायतात. अशें तांणीच तुमकां अपराधी म्हूण काडलेलें बरी जालें. पूण देवाचे पदवेन हांव देवसार धांवडायता जाल्यार दुबावावीन देवाचें राज्य तुमचे थंय येवन जालां. एक बळवंत मनीस आपली हातेरां घेवन आपलें घरदार राखीत जाल्यार ताचें सगळें आस्त भद्रतेन आसता. पूण ताच्याकी बळवंत दुसरो एकलो ताचे वयर लढायेक वचोन ताका सलवयत जाल्यार ताका धैर्य दिवपी सोर हातेरां तो व्होन व्हरतलो आनी मेळ्ळेली लूट वांटे करतलो. कोण म्हजे सांगाता ना तो म्हजे विरोधूच सय. जो कोण म्हजे सांगाता पूण जायना तो निचाकी शिंपडायता. एक मनशाक लागलो देवसार ताचे भितरलो भायर गेल्या उपरांत तो आसरो सोदीत अरण्यांत भोंवता. पूण थंय आसरो ताका मेळना जायत बी जाल्यार हांव बाईसर नायिल्ल्या म्हज्या घराच पाटी वेता म्हणटा. अशें पाटी येतच तें घर झान्न नितळ दवरलेलें तो पळयता. तितल्यार तो भायर वेता आनी आपणा प्रास चड नश्टे हेर 7 देवसार हाडून येता. ते सर भितर सरन थंय आपलें ठाणें करतात. अशें त्या मनशाची निमाणी गत पयलेंचे प्रास पास्ट जाता. देवाचे उतर हे वाकणी तुका क्रिस्ता. मोगाच्या भावांनो आनी भयणीनो, थोड्या वर्सां आदीं आमच्या संवसारांत आमच्या समाजांत कोरोना म्हणली एक मारेकार पिडा आयिल्ली आनी ह्या पिडे वरवीं सुमार जाण मेले. ताच्या की पयलें सुमार 20 या 25 वर्सां पयलें आनी एक पिडा युरोपांत सुरू जाल्ली आनी ताचें नांव जावन आसा फूट अँड माउथ डिसीज म्हणून. ह्या दिसांनी आमचे मदेगात प्रत्येक जावन आमच्या क्रिस्ती कुटुंबांनी आनी आमच्या क्रिस्ती समाजांत आनी एक मरेकार पिडा आयल्या. ही पिडा दैहीक पिडा न्ही, ही पिडा मानसीक पिडा जावन आसा. कुर्लेची पिडा म्हणटात. आनी ही कुर्लेची पिडा कशी गी म्हणून हांव तुमकां सांगतां. एका प्लास्टिकाच्या बालदेंत 10-12 कुर्ल्यो तुमी हाडून घाला. दर्याच्यो न्ही, दर्याच्यो थोडाव जावन मेल्ल्यो कुर्ल्यो मेळटात आमकां. न्हंयत आसल्यो नाल्यार वळांनी आसल्यो त्यो काळ्यो कुर्ल्यो हाडून तुमी त्या बालदेंत घालून पळया. त्यो कुर्ल्यो कसल्यो वेव्हार करतात, तांचें नर्तें कशें जावन आसा. एक कुर्ली त्या वयर येवंक पळयता त्या बालदेंत हांव प्लास्टिकाच्या बालदेंत हांव तिका वयर येवंक जावना. ती इल्लीशी वयर वताना आनी एक कुर्ली ताच्या वयर उबो रावन तिका पंदा घालता. दुसरी कुर्ली ताच्या वयर वता आनी ती वयर वचूंक पळयता. तेज्या तिसरी कुर्ली येवन तांकां सकयल व्हरून घालता. हर एक कुर्ली वयर वचूंक पळयता पूण दुसरे ताका त्या कुर्लेक सकयल व्हरून घालतात. ह्या पिडेक, मानसीक पिडेक सायकॉलॉजिस्ट म्हणटात क्रॅब सिंड्रोम म्हणून. आमच्या क्रिस्ती कुटुंबांनी आनी आमच्या समाजांत, क्रिस्ती समाजांत ही कुर्लेची पिडा सगळ्यांनी आसा. दर ते कुटुंबांनी भाव भयणी मदें, बाबावा मदें, भयण्यां मदें लढाई जाता, झगडीं जाता. तें आमकां समजता की ह्या कुटुंबा मदें कुर्ल्यांची पिडा आसा म्हणून. एकामेकाक
वोन्न सकल घालची ही पिडा जावन आसा. दाखल्याक कुटुंबांत लढाय खंयच्या विशयांत जाता. पयशां विशयांत आवय बापायचे पयशे बँकान दवरले, फिक्स्ड डिपॉझिटान दवरले. आवय बापाय मेल्या उपरांत त्या पयशां खातीर बाबावां मदें भयण्यां मदें लढाय जाता. आवय बापाय देवादीन जाल्या उपरांत आवयच्या भांगारा खातीर बाबावां मदें भयण्यां मदें लढाय जाता. आवय बापायच्या आस्ती खातीर आवय बापाय मेल्या उपरांत त्या आस्ती खातीर जावं ती 5 सेंट्स 50 सेंट्स 1 एकरो 10 एकरो कितली आस्त आसा जाल्यार त्या आस्ते खातीर भावां मदें लढाय झगडें जावन आसा. कुटुंबांत आसलेल्या प्रायस्त आवय बापायक पळोवची जबाबदारी कोणें काणोवची गी म्हणून विशांत भावा भयणी मदें लढाय झगडें जाता. एका आवयक 7 जाणां भुरगीं आसल्यार 5 जाण चेडके आनी 2 चेडवां आसल्यार तांचे मदें कोणें आमच्या आवय बापायक पळोवचें. आतां ती म्हातारीं जाल्यांत 70-80 वर्सांची प्राय जाल्या. तांकां कोणें पळोवचें म्हणून तूं पळय हांव पळय तूं पळय हांव पळय म्हणून कुर्ल्या बरी तांच्या मदें मनस्ताप ताच्या मदें लढाय जाता. 10 जाणांची आवय वाटेर पडून मेल्ली खंय. कित्याक म्हळ्यार तिणें 10 जाणां भुरग्यांक जल्म दिलो जाल्यार एका भुरग्यांनी तिका तिच्या म्हाताऱ्या प्रायर तिका पळोवना देखून ती मार्गार पडून मरून पावली. म्हणून मोगाच्या भावांनो आनी भयणींनो, ही कुर्ल्यांची पिडा आमच्या क्रिस्ती कुटुंबांनी आमकां केदाळय पळोवंक मेळटा आनी ताजे दाखले हांवें तुमकां दिले. आनी ह्या कुर्लेच्या पिड्या वरवीं आमच्या कुटुंबांची देसवाड जाता. तुमी म्हजे कडेन विचारूंक पुरो आयच्या वांजेलाक आनी ह्या कुर्ल्यांक कितें संबंद गी म्हणून. आतां आमी आयकलें जेजू लोकांक सांगता वांटे फांटे जाल्ले कुटाम बेगीनच देसवाट जातलें. कुटुंबा भितर वांटे फांटे जाले जाल्यार भावा भयणी मदें लढाय सुरू जाली जाल्यार तें कुटाम सड आसचेना बेगीनच तें नाश जातलें म्हणून. देखून म्हज्या भावांनो आनी भयणींनो, आयच्या मिसांत आमी मागया आमच्या कुटुंबांनी समाधान शांती आसोंची म्हणून. कुर्ल्यांक आमी न्हंय तित्त सोडया, कुर्ल्यांक आमी वळान तित्त सोडया. आमच्या कुटुंबांत कुर्ल्यांची पिडा नाका, कुर्ल्यां बरी नडते नाका. हेंच मागणें आमी करया ह्या मिसा वेळार. आमच्या कुटुंबां आमची कुटुंबां एकवटीत रावून दी, समाधानान रावून दी, शांतीन जियोवन दी म्हणून आमी देवा लागीं मागया. आमची दुर्बळीची आनायल्या सर्ती देनी स्वीकार कर आमची मागणी. आमची पवित्र काणी कश वावर आमच्या जिनयेचो संतोष तो आमच्या काळजाचो भेटयता धनिया आमची काणी. म्हज्या भाव भयणीनो, म्हजें आनी तुमचें बलिदान सौर पुदेदार देवा बापाक मानता तसलें जावं म्हणून मागात. हे तुमच्या आदंतें बलिदान आपल्या मानाकरी महिमेक आमची नक्क्या पयस ज्यादा वास सुरेस्पर म्हणून घे. प्रार्थुया. सुरेस्परा, तुवें सापून आमकां बेठोवंक फरमायलाय. हें बलिदान आमच्या हातांतलें मागून घे. तुजे सेवेक ही सडवणाची पवित्र रीत संभ्रमून आमचो कायदो आमी पाळत आसतना तिचे वरवीं आमकांच तो अदीक अदीक पवित्र कर. हे आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसो. तुमचे सोवे आसो. आमची काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेस्परांतय उबारता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक
दीन वासूया वय अशें आमी करूंक फावो सोरेस्परा पवित्र बापा सोर पदवेदारा आनी सष्णच्या देवा सर्व काळे आनी सर्व थंय आमी तुका दीन वासूंक फावो हो कायदो नितीसो आनी आमच्या फायदे आसो तुज्या मोगाच्या पुता वरवीं मनशा कुळाक तुवें राखलें तशेंच वरवीं नव्यान आमकां तुज्या सारक्याची केली ह्या खातीर सगळी रचना आनंदान करता तुजी सेवा प्रथमेर तुका वाखणता तारण मेळटली तुजी कृपा सर्गार एका तळ्यान तुका दीन वाजता तुज्या संत भक्तांची सभा देखून सगळ्या देवदूतां संगती संतोशान आमी निरंतरी तुजी स्तुती गायता दळबारांचो सर्वेस परतू सर्गानी संसार परला तुज्या वैभवा पूर्ण सर्गी तुका जय जय सर्वेस पराचे नावी येता ताका जय पूर्ण सर्गी तुका जय जय पूर्ण सर्गी तुका जय जय बापा खरंच तूं पवित्र तुमच्या सगळ्या पवित्रपणाची झर तुज्या पवित्र आत्म्याक धाडून हे देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता जावं ते आमकां आमच्या सम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत आपलेच कुशेन कस मरूंक सोसूंक वयच्या आदीं ताणें उंडो घेतलो तुका दीन वासून तो मडलो तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें हो तुमी समेत घेयात आनी खायात ही म्हजी कूड तुमचे पासत समर्पूंची तेच परी जेवान देतस ताणें खालस घेतली तुका नव्यान दीन वाचलो ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें तुमी समेत घेयात आनी हांतलें पियेयात ही म्हज्या रक्ताची खालस नव्यानी सश्णीक कराराचें रगत पातकांचें बोगसाणें मेलच्याक तुमचे पासत आनी समेत मनशां पासत तें वारवतलें हें म्हज्या उडासाक करात भावार्थ सोगोट परगटोया जेजू मेलो जेजू जीवन जाला जेजू नव्यान येतलो बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जिवंतपणाचो आमी भक्तपणी उडास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी चडवणेची खालस तुका समर्पिता तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दीन वाचता आनी जेजूची कूड आनी रगत सवतल्या आमा समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हणून आमी नम्रतायेन मागता सर्वेस्पराक्या प्रतिमेचेर विस्तारलेले तुजे पवित्र सभेचो उडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या भगवन बापा पीटर पावल आमच्या गवळी बापा आनी सगळे याजकी वर्गा बराबर तिका प्रतिमोगांत वाडय पुनर्जिवनपणाचो बरो सुरून मेल्यान ते आमच्या भाव भयणीची काकुळट कर तांकां तुजे इश्टगतीन मेल्ल्या समेस्तांक तुजें परजळीत मुखामोळ पळोवंक फावो कर आमा समेस्तांची दया कर मागता हांव कुंवार मरे देवाचे माये संगाती भगवान जुजे तुजो पती भगवान दमदता आनी सोर्ग आनी तुका मनवल्यान प्रत्येक तरान सार नोळम सुगडनार जुजे फ्रेनार मेर्स हे सुडीचे मारतीर भाव त्या सगळ्या भक्तां बराबर ससनाच्या सुखांत आमकां वांटो दी तांचे संगता तुजी महिमा गावंक आमकां फावो कर जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं त्या जेजू वरवीं त्या जेजू संगता त्या जेजू थंय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सोर पदवेदार बापा
सर्वंदनाने वैभव तुका तसनाच्या तसनाक आमेन. आमच्या सोडंदराची आज्ञा मनात धरून ताणें शिकयलेलें प्रार्थन आतां आमी धीर घेवन म्हणुया. आमच्या बापा सर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येव, तुजे कशें सरगार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो ग्रास आमकां दी, आनी आमी आमचे सुकलेल्यांक बक्षितांव तशें आमची पातकां बोगोस, आनी आमकां तालनेन पडोंक दिनाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. सोरेस्परा सर वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत सवस्काय आमकां दी. सर्गींचें भाग आनी आमच्या सोडंदरा जेजू क्रिस्ताचें येणें बरवशान अतिरिक्तल्यांक आमकां तुजे उदार काकुलतीन सौर पातकांतली सुटय आनी सर्व आकांतांतली वाटय. कितें आरज वळखी पदवी आनी महिमा तुजी ससनाच्या ससनाक. तुमया जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदूतांक म्हळें, तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सभेच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल, आनी तुजे कुशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी एकवटान सांबाळ. तूं जियेताय आनी रातभर चलयताय ससनाच्या ससनाक. आमेन. तुमची शांती सदांकाल तुमचे सोवे आसो. तुमचे सोवे आसो. एकामेकाक शांती दियात. देवाचे शिडी संवसाराचें पाप करतले आमची काकूट कर. देवाचे शिडी संवसाराचें पाप करतले आमची काकूट कर. देवाचे शिडी संवसाराचें पाप करतले शांती दी. पळया देवाची शिळी संवसाराचें पाप करता ती. शिलेच्या जेवणाक आपयल्यांत आमी सर्व सुभागी. सोम्या तुवें म्हजे देवांचे म्हाका पावना, पूण एक चकमा सुसर म्हज्या आत्म्याक भलायकी मेळटली. काळीज मुझे राखून आसा, सोम्या तुझ्या येण्या पत्रेगान हांव लालेवन आसा. दुनिया तुका सेवच्या अंकाराच्या जिवितांतल्या प्राकस तुजो फांक सर्गींच्या त्या जेवणाक तुझ्या सोम्या म्हाका बस. प्रार्थुया. सर्पदेदारा बापा आमच्या मोगाळ बापा, आमी घेतला त्या संस्कारा वरवीं आमची कलजां दादोसकायेन बरो आनी आमची क्रिस्तें जिवीत घट आनी फळादीक जावं. आमचें खाण जेवण तशें जिवंत जेजू घेवन जेजू सारकें आमी जावंक फावो. असलें रुपांतर ह्या बलिदानाचो फळ जावं दी म्हूण मागता हांव क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं. आमेन. सोरेस्पर तुमचे सोवे आसो. तुमचे सोवे आसो. सोर पदवेदार देव बाप पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आशिर्वाद घालो. आमेन. वचून येयात. क्रिस्ताच्या शांतीन तुमकां धाडता. देवाचे व्हड उपकार. सर्वेस्पराची स्तुती करूया, महिमेवंताची कृत्यांनी आळया. सर्वेस्पराची स्तुती करूया, महिमेवंताची कृत्यांनी आळया. सियोनाच्या निवास्यानो भोग मारा, सियोनाच्या निवास्यानो भोग मारा. कित्याक देव आमचे मोदें जिवंत आसा, कित्याक देव आमचे मोदें जिवंत आसा.